नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. बांबोळीच्या गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या नवीन व्याख्यान सभाघरांचें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं उक्तावण जालें. वैजकीय शिक्षणा खातीर उबारिल्लो हो प्रकल्प सुमार 40 कोटी रुपया खर्च करून उबारला. ह्या शिक्षणीक वर्सा सावन राष्ट्रीय वैजकीय आयोगान गोंय वैजकीय महाविद्यालया खातीर 50 अतिरिक्त MBBS सुवातांक मंजुरी दिल्या आनी MBBS प्रवेशाचे जागे 250 केल्यात. ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें की लोकांनी GMCंतल्या सेवांचेर दवरिल्लो विश्वास ही सरकारा खातीर अभिमानाची गजाल आसा. वैजकीय सेवा मळार आधुनीक आनी प्रगत तंत्रज्ञान सुविधा उपलब्ध करून भलायकी सेवांचो दर्जो वाडोवप हें सरकाराचें प्राधान्य आसा अशें तांणी सांगलें. वैजकीय शिक्षणाच्या मळार रुग्णसेवेक प्राधान्य दिवन विद्यार्थ्यांनी समर्पीत भावनेन शिकपाचें आनी दुयेंतींची आपुलकीच्या भावनेन सेवा करपाचें आवाहन मुखेलमंत्र्यांनी केलां. ह्या कार्यक्रमाक भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो, महाविद्यालयाचे डीन डॉ जयप्रकाश तिवारी आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. पत्रादेवीच्या हुतात्मा स्मारकाचें फाल्यां 26 ऑगस्टाक केंद्रीय संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांचे हस्तुकीं उक्तावण जातलें. ह्या हुतात्मा स्मारकाचें उक्तावण 25 ऑगस्टाक जावपाचें आशिल्लें, पूण आतां उक्तावणाची कार्यावळ एक दीस फुडें धुकल्ल्या. मजगतीं स्वातंत्र्य सैनिकांक ह्या उक्तावणाच्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावपा खातीर गृह खात्यान 2 AC EV कदंब बसींची वेवस्था केल्या. पयली बस मडगांवच्या कदंब बस स्टँडा वयल्यान सकाळीं 8:15 वरांचेर जाल्यार दुसरी बस पणजी कदंब बस स्टँडा वयल्यान सकाळीं 9:15 वरांचेर पत्रादेवी वचपाक सुट्टली. पत्रादेवीचो कार्यक्रम सोंपले उपरांत स्वातंत्र्य सैनिकांक मडगांव आनी पणजे पावयतले. अस्तंत बंगालाचे सभापती रतींद्र बोस हांणी गोंयचे सभापती डॉ गणेश गांवकार हांची भेट घेतली. ह्या वेळार उलयतना सभापती रतींद्र बोस हांणी सांगलें की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या विकसीत भारताच्या संकल्पनेक मुखार दवरून अस्तंत बंगाल काम करता. गोंयच्या सभापतींनी अस्तंत बंगालात येवन थंयच्या आमदारांक आपल्या अणभवाच्या आधारार प्रशिक्षण दिवचें अशी विनवणी सभापती बोस हांणी केली. स्वयंपूर्ण गोंय मोहिमे खाला वेव्हारीक कुशळटाय विकास उपक्रमांतल्यान गोंयांत गांवगिऱ्या वाठारांतल्या बायलांक आत्मनिर्भरतेच्या दिकेन मुखार व्हरपाचें काम सुरू आसा. ह्या मोहिमे खाला वेलिंग, प्रियोळ, कुंकळेच्या ग्रामपंचायतींनी हस्तकला, कापड आनी कोयर संचालनालयाच्या सहकार्यान थळाव्या बायलां खातीर खासा शिवणकाम प्रशिक्षण वर्ग यशस्वीपणान घडोवन हाडले. 3 म्हयन्याच्या ह्या प्रशिक्षण कार्यावळींत सुमार 50 बायलांनी वांटो घेतलो. प्रशिक्षक हेमजा नायक आनी प्राची नायक हांच्या मार्गदर्शना खाला बायलांनी ब्लावज, पारंपारीक तशेंच भुरग्यांचे कपडे शिवपाचें प्रशिक्षण घेतलें. ह्या प्रशिक्षणाक लागून स्वताचो टेलरिंग उद्देग आनी बुटीक सुरू करपाचो आत्मविश्वास वाडला अशें वांटो घेतिल्ल्या बायलांनी सांगलें. तशेंच सरकाराचे उपकार मानले. प्रशिक्षक हेमजा नायक हांणी प्रशिक्षणा विशीं म्हायती दिली. बायलो आमचे चडशे घराच आसता. तांकां एक स्टेपशें अशें म्हणून एक फुडें सरपाक लागून हे आमचे खुबशे अशी बरी ही स्कीम आसा. थ्रू आमचे स्वयंपूर्ण मित्र आसा, तशेंच आमचे थ्रू हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंटांतल्यान आमकां हो क्लास मेळिल्लो आसा. अपॉयंट केल्लें आसा. 50 हांगा भुरगीं आसा. हे बायलांक फुडें सरपाक एक आदार आसा. कित्याक ती घरा पुरतीच आसता. घरा पुरतीच आपले कपडे शिवून घालता. आतां ती आपले चुडीदार, ब्लावज शिवून प्लस बेबी ड्रेस सगळें तांकां आमी शिकयल्लें आसा. तेन्ना ती फुडें सरून कितें तरी आपल्या पांयार उबे रावचें हे स्किमीचे उद्देश आसा. दिव्यांग व्यक्ती हक्क कायदो 2016 अंतर्गत दिव्यांगा खातीर आरक्षीत आशिल्ली पार्किंग जागांची योग्य आनी कडक अंमलबजावणी करपाचे निर्देश गोंय सरकाराच्या येरादारी संचालनालयान दिल्या. सगळीं सरकारी कार्यालयां, स्वायत्त संस्था, महामंडळां आनी थळाव्या संस्थांनी ह्या नेमांचें पालन करप बंधनकारक आसा. दिव्यांगा खातीर आरक्षीत आशिल्ली पार्किंग सुवात स्पश्ट फलक आनी रस्त्यावयल्या मार्किंग वरवीं वेगळी दाखोवची. तशेंच ही पार्किंग सुवात इमारतीच्या प्रवेशदारा लागीं आसची. दिव्यांगा खातीर आशिल्ल्या पार्किंग सुवातेर हेर अनाधिकृत वाहनां उबीं करूंक मेळची नात. प्रतिश्ठीत कनिजा 2026 उक्त्या बुद्धीबळ सर्तींत भारताच्या 19 वर्सां पिरायेचो ग्रँडमास्टर प्रणेश एम हाणें वस्तादपण मेळयलें. हंगरींतल्या नागिक निजात जाल्ल्या हे सर्तीच्या 9व्या आनी निमण्या फेरयेंत प्रणेशान जर्मनीच्या वादीम पेट्रोस्की हाका हारयलो. पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण
गोंयांत हलको ते मध्यम प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. गोंयांत खास शिटकावणी कांय ना. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले सांजेच्या 7:20 नमस्कार.